कित्याक हांव स्वता एक एक्टिविस्ट आसा म्हज्या भितर, म्हणजे हांवूच न्ही, तुमच्या पैकी अनेक जाणां आसता आसतलीं. हांव म्हजें सांगता कित्याक म्हाका एक व्यासपीठ मेळ्ळा म्हणून हांव उलयतां. तुमी आसात एक्टिविस्ट आनी जायात जर ना जाल्यार. कसले एक्टिविस्ट अशें तुमी म्हणात? अशें तुमी जर म्हाका विचारत जाल्यार हांव प्लास्टीक विरोधी, प्लास्टीक निर्मुलनाचें हांव एक्टिविस्ट. आनी एक्टिविस्ट म्हणजे कट्टर. जशे थोडे कट्टर आसतात तशें हांव कट्टर एक्टिविस्ट. कट्टर एक्टिविस्ट म्हणजे कितें? म्हज्या गाडयेन हांव सदांच पिशव्यो व्हरतां बरोबर. पयलींच्या काळान आमी जश्यो पिशव्यो घेवन वतालीं आनी म्हाका लज दिसना ती पिशवी जरी पिनिल्ली आसली ती घेवन दुकाना कडेन वचपाक. कित्याक ती रियूज करप, परत परत ताजो वापर करप. पूण प्लास्टीक हांव शक्यतो म्हज्या घरान हाडचें ना. हें म्हज्या नोकरांक सुद्दां हांव सांगपाचो प्रयत्न करता. आतां तुमी हो विशय कित्याक हांवें हांगा हाडलो? जेन्ना बिझनस करपाचो ताका तुमी पॅकेजींग करतात बरोबर. तर तें पॅकेजींग करतना हें जबाबदारीन तुमी करात. इतलें हांव तुमकां सांगूंक सोदतां एक बायल म्हणून. कित्याक शेवटी एक बायलेकच ही दृश्टी आसता. आपल्या घरान ही संस्कृती, ही संस्कृताय सगळ्या आपल्या भुरग्यां पर्यंत, आपल्या घोवा पर्यंत पावप, तें ज्ञान तांच्या तकलेन घालप हें बायलेचें काम आसता.